त्या अडीचं पळू घेतलं नाही काय ते तो मरण वयता ते आनंद तालुक्यातल्या खोतिगांव पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या मेन रस्त्याची अवे हांगासर एक संरक्षण भिंतीचे बाजूच कोसळ्ळी आनी ताका लागून जो खोतिगांवांतलो अर्दो पोर्शन म्हणजेच बड्डे आवळी येडा कुस्कें नडके ह्या भागांतलो जो पोर्शन आसा टोटल आतां डिस्कनेक्ट जाल्लो आसा. सद्याक हांगासर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे आनी बाकीचे सगळे टिम्स पाविल्ले आसा. काणकोणचे मामलेदार मनोज कोरगांवकर त्याच बरोबर PWD डिपार्टमेंटाक ताणें आपयल्ले आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक ताणें इन्फॉर्मेशन केल्लें आसा आनी हांगासर लागीं लोक येवपाक जायना किंवा थंयसर कांय आनी कसलेच नॅचरली लोकांक कांयच प्रॉब्लेम जावपाक जायना देखून ताणें पुलीस फोर्साकय आपोवन हांगासर सेक्युरिटी तैनात केल्ली आसा. सद्याक खोतिगांवचे सरपंच हांगासर पाविल्ले आसा आनीक हांगासर जो पोर्शन कोसळून भितर गेल्लो आसा थंयसर आतां जी सायडींची फातराची माती घालून तो पोर्शन फिलअप करतले आनीक एमर्जन्सी 1-2-3 वरां भितरूच तो रस्तो आतां परत कंटिन्यू करतले अशें खोतिगांवचे सरपंच आनंदी देसाय हांणी सांगिल्लें आसा. त्याच बरोबर हांगासर सगळे सुरळीत जावचे हाचे खातीर काणकोणचे आमचे मामलेदार मनोज कोरगांवकर हे सामके अलर्ट पद्दतीन हांगासर आसात. PWD आपयला आनी म्हाका तेणी विश्वास केला की आमी आतांच्या JCB घालून एक सायड ब्लॉक करून आमी खंयच्या पद्दतीन रस्तो ओपन करतले.